Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dish. There were heated clashes between Goa Miles and local taxi operators at Perne on Thursday. Private taxi operators allegedly beat up a Goa Miles driver outside the MLA's house. The fight was over the almost 50% rates less charged by the Goa Miles, according to taxi operators. The fight ended up at the doorsteps of the Perne MLA Praveen Arlekar, who compromised the matter. He said the rates should be uniform. Perne locals are also employed by Goa Miles, they admitted. देव हा पळय बारादान सारको स्ट्रीक आसा केन्ना आमच्या बरोबर यो पाया पडपाक तेका सर आमकां अनुभव आहा ते देवाचो तो सगळे पळयता थंय बसून संडे फाल्यां तुमी ये आमी कितें ते पळोवया कितें अन्याय जालो जाल्यार तो आमच्या सर आमी रेडी आसा सर आणि आमी ते डायरेक्ट आमच्या आमदाराकूय दिताले आणि त्यांच्या जे जे डिपार्टमेंटान हे जॉब करता त्यांच्या डिपार्टमेंटान आमी इन्वर्ट करतली ते लेटरां सगळी आणि आमी पळयताले की आमचो सरकार तेंचेर कितें स्ट्रिक्ट एक्शन घेता ती आता हो मनीस आहा तेका आयच्या आयज तो सस्पेंड जावपा जाय नाल्यार टर्मिनेट जावपा जाय जो कितें गव्हर्नमेंटाचो कायदो आहा तेतून तेचेर कंपल्सरी एक्शन घेवपा जाय तो गव्हर्नमेंट सर्वंट विथ युनिफॉर्म तो एज अ गोवा मायल्साक रिप्रेझेंट करता भितून बट आमदार इतले फ्युरियस कित्याक जाले कितें जालें आमदाराक इतले राग कित्याक आयलो आमदाराक राग येवपाचो कारण ना आमदारान सगळ्यांचे भवितव्य चिंतलेले आहा आमदारान कितें केलें तेकाय दिसले खंय तरी लोकल्सांक त्रास जाता सो तेणी सांगले आपले जे लोकल आहा जे लोना काढून गाडये घेतलेली आहा तेंचे पोट भरना थंय आनी हे गोवा मायल्स आहा ते हाफ रेटीन वयता सो ऑब्वियसली तेका राग येतलोच न्हू खंय तरी तेचे आहा कार्यकर्ते आहा आमी तेका वावरता तेंचे भुरग्यांचे पोट भरना जाल्यार तेका वायट दिसतलेच न्हू आयज ते भाडी व्हरता बट तेय गोंयकारूच आनी तेय गोंयकार अशें ना थंय मोस्टली आहा ते भायले आहा गोंयकार आहा ते पळय हांगा रावले सगळे थोडे म्हणटाले आमचे म्हणणें कितें अरे हे कितल्या रेटीक भाडी चलयता गाडी 700 रुपया 800 रुपया हे यांच्यानी सगळी वाट लायल्या धंद्याची हे जर स्ट्रीक रावता दामून धरता गोवा मायल्सा कडेन पेडणेकारूच ते आमकां खबर आहा पेडणेकार आमी पेडणेकारांक सपोर्ट करता आमचो डिमांड कितें आहा सगळ्यांचो इक्वल रेट करा वयर म्हण 1000 रुपयांक हे भाडे घेता कलंगूट वचपाक आनी हे 700 रुपयाचेर पोट भरता आज थंय वचून आमी तांकां हातीक धरून भायर काडूंक शकना आज जो विषय आहा आमी जे उलयतात पळय आज गोवा मायल्साक जे भुरगे चलयतात आमचे पेडणेकारूय आसात पूण जेन्ना सुरवातीक गोवा मायल्स जाल्ले तांकां रिटर्न भाडी मेळटाले नाल्यार रिटर्न जर भाडें ताका मेळोंक ना जाल्यार तांकां 300 रुपया दिताले आज जेन्ना गाडयो वाडल्या तेन्ना तेंचे 300 रुपया कमी जाले आमी तांकां तेच सांगता गोवा मायल्साक आमी कितें सांगलेले की तुमची रेट वाडया जर गव्हर्नमेंट तुमकां सपोर्ट करता जाल्यार तुमची रेट वाडया ज्या भुरग्यांक तुमी 700 रुपया दिता तेचे 400 रुपया पेट्रोलाक वयता 3 रुपयाचा पर किलोमीटर जर मेंटेनन्स काढले जाल्यार 180 रुपया वयता हे सगळे जर काढले ताका 150 रुपया त्या गोवा मायल्साक जर चलयता गाडी पळय ताका 200 ते 200 रुपया उरना आणि हे त्या भुरग्यांक लागून आमी आवाज करीत आहा की जर गोवा मायल्सान जर रेट वाडयली सगळ्या काउंटराची रेट वाडटली हो जेन्ना स्टार्टींग एअरपोर्ट जाल्लो पळय तेन्ना हेजेर आमचे टॅक्सीवाल्यांचे जे आमचे भाव आयज तेंच्यांनी गाडयो काडल्या आपल्या स्वताच्या पांयाचेर आनी उबे रावन आपले फॅमिली जगयतले म्हणून आयज तेंच्यांनी ह्यो गाडयो काडल्या पळय ते लोनार काडलेले आसा सगळ्यांनी कित्याक काडल्या आपल्या स्वताच्या गांवांत खंय तरी एक प्रोजेक्ट येयल्लो आसा तो मोपा म्हणून तेंच्यांनी हांवें कितें चिंतलेलें कितें हो मोपाचे पळय सगळे आपले ड्रायव्हर आसात आमच्या गाडयो जाय पडटल्यो पळय त्यो आमच्यो पेडणेचेर घेवच्यो म्हणून असो हो पयली एग्रीमेंट जावंक जाय आसलो आयज ह्यो GMR कडेन जे आयज तेंकां हे सफर जातात पळय तेका लागून हे सफर जातात आयज जे सफर जावंक पावचे नासले जेन्ना आयज हो एग्रीमेंट केल्लो जे आयज आमचे लोकलांक इतले जॉब मेळचे आयज आमचे जे पळय आयज गांवचे आमचे भाव तेंच्यो टॅक्सी लागच्यो अशें सगळे हो एग्रीमेंट पयलीं जावंक जाल्लो आयज GMRन जे पळय आमचो पेडणेकारांचो फायदो घेतलेलो आहा आनी तशेंच आयज हे गोवा मायल्स म्हणून आख्ख्या गोंयान हो हे चलता कित्याक गोवा मायल्स हे एक्चुली तेंचे एप आहा पळय तेंच्यांनी ते एप हांगासर ते कावंटर घेवचो ना एक्चुली तांकां तशें आसना कावंटर ते एप आहा एप सिस्टम म्हणजे ते मोबायलार तेंच्यांनी हें करचें बुकींग आनी ते मागीर येवन भाडें घेवन वयचे तेंच्यांनी आयज तांकां कावंटर ऑलरेडी दिल्लो आसा रे हांगासर आनी ते कावंटरासून आनी तेंच्यो रेटी आहा पळय ते सगळ्यान लोवस्ट रेट आहा तेका लागून ह्यो बाकीचे आमकां ते सफर जातात तेका लागून हांवें एकूच सांगलेलें आहा सगळ्यो रेटी आहा पळय ते इक्वल जावच्यो आयज ताज्याचे कावंटर आहा ताज्याचेर हांगासर आहा म्हटल्यार तेंच्यो स्वताच्यो गाडयो आहा हांकां स्वताच्यो गाडयो कित्याक घेवंक दी
हे कोणाची पोटां भरूंक येयले, आमच्या पेडणेकारांची पोटां भरूंक येयना, हे स्वता आपली पोटां भरूंक येयले आहा. जे पळय आयज ते हांगासर सफर जाता पळय लोक, हे स्वता हे आपले पोटां भरपाक लागून हे हांगासर आमकां त्रास करून दवरलेले आसा. Bureau report for Herald TV. Perne MLA Praveen Adlekar attacked the GMR, saying that they are flooding the village with rainwater since there was no proper drainage and they should take the water elsewhere in their plains. आयज पळय इतलें उदक येता वयर, उदक कोणाक लागून येता ते आयज ते उदक सोडटा गांवांनी सोडटा. हो प्रोजेक्ट जाल्लो पळय तेन्ना तेंच्यांनी विचार करूंक जाल्लो, सकयल गांव आसा ते गांव बुडले जाल्यार फाल्यां हे आमच्या गांवांक आमच्या पेडण्यांक त्रास जातले म्हणून. आयज ते उदक तेंच्यांनी तेंचे आउटलेट आहा, 4 आउटलेट आहा जाल्यार तेका ड्रेनेजूच ना, ते खंयसर उदक सोडटात ते गांवांनी उदक वयतात. तेका लागून जो प्रोजेक्ट आयज जाल्लो आहा पळय तो म्हाका दिसता तेंच्यांनी ते पयलीं विचार करूंक ना. हो प्रोजेक्ट आयज तेंच्यांनी उदक ते सोडचें न्हू म्हाका दिसता. तेंच्यांनी जी प्लॅनां आहा पळय त्या प्लॅनांनी उदक ते वयल्या वयर व्हरचें, कित्याक जे गांवांनी उदक सोडटा पळय ते आमच्या गांववाल्यांक त्रास जाता. आयज आमचे गांव बुडटात, कित्याक लागून बुडटा? हे एअरपोर्टाक लागून. तेका लागून हांवें ऑलरेडी सीएमा कडेन उलयल्लो आसा, जे पळय तेंचे आउटलेट आहा पळय तेका कनेक्ट करून ते गांवांनी खंयच्या तरी न्हंयेन सोडचे ते, अशें म्हणून ऑलरेडी हांवें इंटिमेशनूय दिल्लें आसा आनी जाता तितलें फास्ट ते करून घेवचे सीएमान. In a shocking development, Perne taximen have alleged that GMR, who operate the Mopa airport, have put up a signboard on the present airport road that four-wheelers are not allowed, except for emergency vehicles. This is in view of the new link road being inaugurated on Thursday. The taximen said the present road is a shortcut not only to the airport, but their houses too, which are located on that road. They immediately called the police, who ordered that the signboards be removed. आमी हांगासरले लोकल टॅक्सीकार जे हांगा मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर जे टॅक्सी बिजनस गाडयो आमचे चलता हांगासर आमी जमलेले कित्याक जाणाय, हांगासर आयज तेंच्यांनी बोर्ड लायला, तितून तेंच्या बोर्डाचेर मेन्शन आसलें की जो आमी एक्झिस्टींग रोड आसला आमी आजून मेरेन त्या रस्त्यान एअरपोर्टार भितून एंट्री करताले आनी एक्झिट करताले त्याच सेम रस्त्यांतल्यान. आमी आमचो डिमांड असो आसलो की आतां तेंच्यांनी फ्लायओव्हर बांदला, फ्लायओव्हर बांदल्या नंतर हो रोड खंय तरी ते बंद करपाचे म्हणून आमकां अशें कळली, इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी आनी तेच्या रिलेटेड आमी ऑलरेडी सगळे जे सरकारी ऑफिसां आहा तेतून आमी ऑलरेडी लेटरां केल्ली आहा की आमकां हो एक्झिस्टींग रोड चालू दवरपाचो. ही लेटरां दिल्ले आसतना पासून आयज तेंच्यांनी तेचेर तेंचो एक बॅनर मारला थंय की 4 व्हिलर बॅन आहा म्हण, त्या रस्त्यान वचपाक एअरपोर्टाचेर एंट्री ना म्हण. मागीर आमी कित्याक वचपाचें भायरसून? आमी हांगासर रावता, आमची घरां हांगासरल्यान 2 किलोमिटर 3 किलोमिटराचेर घरां आहा, आमी 5 मिनटान एअरपोर्टार पावता, जाल्यार ऑल द वे आमी दारगळी कित्याक वयतले एअरपोर्टार गाडी घालपाक? आमकां गरज ना न्हू. कितले पयस पडटा हांगाच्यान आमकां आमच्या घरा कडल्यान बीन आमी जर सगळे जाण भायर सरले जाल्यार अप्रॉक्स आमचे पयलीं जे 10 किलोमिटराच्या भितून जाताले रेंजी भितून बसताले ते आतां खंय तरी आमकां 25-30 किलोमिटर पडटाले. म्हटल्यार तूं मोपा एअरपोर्ट टू कालांगूट कांदोलीम बागा ही ट्रीप घेवन गेल्ल्या सारकी एअरपोर्टार येता जाल्यार मागीर आमकां फायदो कितें? इवन आतां कोण पिकअपाक येतले, कोण पिकअपाक येतले पळय ते कशें आहा, फ्लायट लँड जावन भायर येवन ते घरा कडल्यान भायर सरचे ना, ते प्रायर पयलीं येवन होल्ड करून रावता हांगासर एअरपोर्टाचेर, ते खंय उबे रावतले? तेंचो कितें बंदोबस्त केला हेंच्यांनी? आता जे 11 पासिंग जेंच्यांनी आता गाडये चलयल्या पळय आयज आमी हांगा 11 पासिंग सगळ्यां खातीर रावलेले हांगा. जे 11 पासिंग जे आयज गाडये भाडे घेवन बी गेले पळय तांकां एक अक्कल येवपाक लागून सांगता बाबा हे रोड आहा पळय तर तुमकां सगळ्यांक लागून हो केल्लो आहा. आमी जे करता पळय आतां फाटल्या 280 केला, आतां हो बोर्ड काडपाक लायला पळय पुलिसां तर्फे, ते आमी करता ते सगळ्यां खातीर करता. जे 11 पासिंग आहात तांकां सगळ्यांक सांगता नेक्स्ट टायम जर हांवें कितें जायत जाल्यार तुमी सगळे आमच्या बरोबर येवपाक जाय, आमी तुमकां इन्वायट करपाची गरज ना. लायला तेचेर क्लियरली इंडिकेट केला की 2 and 3 व्हिलर एंट्री ओनली फॉर आनी एमर्जन्सी व्हेकल दॅट इज म्हटल्यार तेंचे कितें स्टाफाचे गाडये सो आनी कितें कॅरेज लगेज बीन येता तसले गाडये वचपाक एंट्री. आनी जे लोकल भुरगे आहा जे सरावंडींग एरियेत रावता विदीन द रेडियस ऑफ 10 किलोमिटर किंवा 20 किलोमिटर अशा भुरग्यांक एंट्री नासतली. आयज ह्यो मोपा एअरपोर्ट येयलो प्रोजेक्ट येदो व्हडलो तो लोकलांच्या इंट्रस्टा खातीर येयलो का गव्हर्नमेंट का GMRच्या तोच कळना. फर्स्ट ऑफ ऑल सांगपाचें म्हटल्यार आयज लोकलांचे भवितव्यच उरोंक ना एअरपोर्टार, सगळ्या गजालीक स्ट्रगल करचो पडटा. सांगपाचें म्हटल्यार आयज GMRन डायरेक्ट येवन हांगा होल्डिंग लायल्या आनी एंट्री बंद. जेन्ना ही गजाल सगळ्या भुरग्यांक कळ्ळी, जे शिव वॉरियर्साचे मेंबर आनी बाकीचे लोकल्स जितले आमचे सरावंडींग एरियेचे भुरगे सगळे हांगा जमले आनी इमिजिएटली कॉल केलो की GMR आपली दादागिरी करपाक सोदता आनी होल्डिंग लायलो. तेन्ना तो DYSP PI चिमुलकर PI लोकरे आयलो हांगा आनी सिच्युएशन थंड केलें आनी रिमूव करता बोर्ड म्हणपाक लायला आमी.
Bureau Report for Herald TV. Herald TV had highlighted the condition of the Panjim fish market on July 9th. In this edition of Street Voices, we asked people what they think about the condition of the Panjim market and whether a new market should be built. काय जण कंप्लेन करता की स्लीप जाता म्हणून आतां पडपाचें स्लीप हिटींग आहे ते मदें थोडासा आसता रस्ते तेजे स्लिपरी आहा स्लिपरी पावस जेन्ना पडटा पळय तेन्ना हांगासर गळटात चवता ते पळोवंक ना गळटात आनी कांय कडेन अशे रस्ते टायर्स बीन फुटलेले आसा तुमकां असो अनुभव येता म्हटल्यार क्लीन आसा चडशें येत ना एक्चुअली ग्रावंड आसतना आमले पळोवया कितें मेळटा जाल्यार पूण जेन्ना तुमी भितर गेला तेन्ना बाजार पळोवन तुमकां कसो दिसता पणजेचो चडशें ना आमी पयस रावता आतां पणजेर ना तुमी पणजेचो बाजार पळोवन तुमकां कशें दिसता क्लीन ना रे क्लीन ना आनी कितें तुमी पळयलें अशें कित्याक म्हणटा हांव म्हाका आनी कितें ऑब्जर्वेशन कांय ना म्हाजें तुमकां दिसता की पणजेचो बाजार एक नवो जावपाक जाय कसो खूब ओल्ड जालो ती कितें जाता मरे तुमकां तें लेयर आसूंक जाय तुमकां फाटल्यान लेयर उदक सारकें भायर वचूंक जाय सिस्टमॅटीक तें कितें जाता ड्रेनेज पळय आसता ती सदांच अशी आसपाक जाय तें उदक पडलें काय ना तें ड्रेनेज वचूंक जाय हे तें आतां हातीन दवरता आनी उदक भायर मारता पळोवंक ना तुमी तें लीक करता आसतना ते यूज करता ते आनी भायर मारता सो ते स्लिपरी आसा हांव अनुभव येयलो आनी बाकी सगळें क्लीन आसा तशें पळोवपाक गेले जाल्यार करता रे क्लीन ना न्ही करता ते कशें दिसता हे बाजाराची हें बाबा हें मरपाचें दिसता आमकां कित्याक लागून म्हणटा तूं अशें हे गाणें पळयलां तुवें गाण कहली ती पळय हे तुमचे सायडीकूच आहा न्हू ते सिवरेज हय आनी तिनांक पळोवंक जाय तुवें आवय कोंबयांचें गाणी साहेब तें सगळें वता तेन्ना बरोवन आनी घेवपाक जायना वास म्हणल्यार गार्बेज तेंची हय म्हणल्यार ते क्लीन करिना तर क्लीन 2 दिसान 3 दिसान म्हणचे डेली वता ते गाणी न्हू ते वता मार्राकचे उरता चिकनाचे हय चिकनाचे नुस्त्याचे तुमकां हांगासर त्रास जाता तेजे वास घेवंक गाडी घात रावता न्हू गाडी हांगासर रावता म्हणून तुमकां त्रास जाता पूण तुमकां लिकेज बीन जाता हांगासर म्हणजे पत्रे भितर सायडीक हे पळय लिकेज पळय तूंच पळय वयल्यान लिकेज जाता ते म्हणटा मोडटा बिल्डींग मोडटा म्हणून अजून कांय जालें ना तुमी हांगा खूब वर्सांच्यान आसा हय जायती 15 वर्सां जालीं इतले सांगूंक लागलो सांगात तुमी म्हळ्यार कशे तरेन तुमकां त्रास जाता बाजाराचो वास घाण येता न्हू तेंका चड जाता ती सारकी तिका तोंडा कोणें बसता आनी कितें त्रास जाता तुमकां गळटा आनी कितें त्रास जाता ते त्रास न्हू बाबा टॉयलेट येता तो भायर टॉयलेट येता आनी गार्बेजीचे हय वास येता हे कोण म्युन्सिपाल्टीचे येवन हांगासर ते पळयना येवन म्युन्सिपाल्टीचे खूंय पळयता ते कोत्ता म्हणटा चल्ले. South Goa MP Captain Viriato Fernandes has cleared the air on Madhai since there is a Congress government in Karnataka which is trying to divert the Madhai water at Kankumbi. Fernandes said there will be no compromise on Madhai since it is for the future generations too. It doesn't matter if there is a Congress government in Karnataka. The Congress leadership told us to fight for our rights. The Chief Minister should not be under any pressure on Madhai, he added. Our stand is very हांव एक MP ने गोंयकार म्हणून उलयतां म्हादय आमी कॉम्प्रोमायज जावपाक उपकारना हे म्हादय तुका आनी म्हाका न्ही हे म्हादय आमच्या भुरग्यांक फुडले पिळगेक इट इज फॉर लायफ लाँग इटर्निटी वी हॅव टू प्रोटेक्ट दीस रिवर एंड कीप आमची आवय म्हणटा आमची आवय जाल्यार वी एट नो कॉस्ट शूड वी कॉम्प्रोमायज कर्नाटकाक काँग्रेसाचो सरकार आसा डजंट मॅटर वी हॅव टू प्रोटेक्ट आवर इंट्रस्ट इवन आवर leadership in Congress last time had told you have to fight for your rights. So that itself was good enough signal that there is no compromise on Madhai. And I want to tell the Chief Minister there may be pressure on you because थंय 28 सिटी आसा आमचे दोनूच आसत बट जे पळय गोंयचेर कोण हात घालता न्ही हिंदीन आसा बुरी नजर तो पळय ढालता इज फिनिश्ड. एग्जाम्पल दितो हो तकलेन धरपाचें गोंयचे आमचे एसेट्स आसा आमचे दायज आसा आमचे न्हंयो शेतां भाटां दोंगर कोण कॉम्प्रोमायज करीत कामार जातले नश्ट जावन येतले. मोहित खरंगते फॉर हेरल्ड टीव्ही.
South Goa MP Captain Viriato Fernandes has said the last child in the village should get the benefit of development. He called for focus on education, water, environment and medical facilities. Fernandes pointed out to the three issues raised by Herald TV: the lack of a road for Kerala students, the case of 85-year-old Bhagriti unable to get pension, and the lack of facilities at the primary health center and the CHC, where they have to rush to the South Goa District Hospital for medical care. Money is used. आम्ही पयर एक रिपोर्ट आयिल्लो आसा इन वन रिमोट एरिया करला सांग्यार लोकांक खबर पासून ना ही विलेज आशिल्ली म्हण ती एक 82-year-old लेडी स्टेईंग विथ हर हजबंड तांकां ते 1,500 रुपया बेनिफीट मेवता फॉर हाऊस वायफ तिका तो कलेक्ट करपाक जायना कित्याक देर इज नो कनेक्टिविटी रस्तो ना बँकान तिका बँकान व्हरपाक कोण ना 1.5 वर्स जाले खंय तेणें पयशे कलेक्ट करूंक ना. So I spoke to them, can't we use this money for building a road? It will not only benefit her, it will benefit the whole village. There is another village जे प्रचार करताना पहिले एक फॅमिलीक विचारले भुरगीं कितें करता तांकां घरां आसा ना शिकपाक म्हणपाक लागले बस येना हांगा we cannot send our children. This is where connectivity, road, buses, school buses, we are destroying the entire life of a child just because of raste. When we are boasting infrastructure, national highway, bridges, overbridge, अरे आमच्या लोकांक फायदा जावपाक जाय, विलेजीनी जे लोक रावतात तांच्या भुरग्यांक फायदा जावपाक जाय. That is the real development. Development is not of bridges आणि पावस येतकूच flooding जाता or that smart city where you can do boating. No, development is the last child should benefit. They should be given equal opportunity. जे श्रीमंताच्या लोकांच्या भुरग्यांक मेळटा तशें आमच्या गरिबाच्या भुरग्यांक बेनिफीट मेळपाक. So what you have asked them, DMF? Told them, let us sit, let us. Education is one where we have to see how we can use DMF. Drinking water, environment asa, medicine, that is medical facility. Ata, this is the only district hospital which is there in Madgaon. आम्ही म्हणटा मायनिंग अफेक्टेड सांवार्दे जावं सांग्यार जावं केपें जावं ऑर वेरेवर तो पेशंटाक मडगांव वाडटा म्हणे अर्दे वाटेक तो बाबडो सोंपलो. सो देर आर दीस कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स, देर आर पब्लीक हेल्थ सेंटर्स. हाऊ कॅन वी अपग्रेड, हाऊ कॅन वी इन्श्युअर दॅट त्या लोकांक लागींच फॅसिलिटी मेळटा मेडिकल फॅसिलिटी पैकी. मोहित खरंगते फॉर हेरल्ड टीवी. The South Goa MP has condemned the poor quality of work done by the MVR construction at the cost of public money. He demanded that the company should be blacklisted. Congress leaders and activists also demanded that MVR had put the lives of many people to risk with the landslide and protection wall collapsing 3 times, and local MLAs and Goa government was not bothered. They demanded that the Union Minister Nitin Gadkari should blacklist the MVR construction company. Penya, it is the quality is so bad of construction, the company blacklist करपा जाय. Every year we are seeing so much of आमचे पैसे लोकांचे पैसे ते taxpayers money. They are taking thousands of crores. रस्ते सगळे पाड जाल्ले आसा, कसवतात. There is landslide everywhere because of this company. This company should be blacklisted. And we will see how we can take up this matter also. हांवें ज्या मेरेन हे आतां MVR कन्स्ट्रक्शनाचें जें काम पळयलां काणकोण ते पत्रादेवी मेरेन सारकें चीप क्वॉलिटीचें काम जावन आसा सारकें. आनी हेचेर आमचें गोंय सरकार कित्याक वगी आहा तें आमकां कळना. MVR हांकां कितें कमिशनां दिता काय म्हणून कळना. हेंच काम सामान्य कॉन्ट्रॅक्टरान जर कोणी गोंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरान केल्लें जाल्यार हे तेचेर कंप्लेनी घालून ताका असो त्रास करतले आसले, पेमेंट सुद्दां दिवचे नासलेले ताका. आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आहात जेंकां सेंट्रल ही कामां दिल्यान हायवेज बांदपाची, ब्रिजीस बांदपाची, तेंचेर कोणाचो कंट्रोल ना. सो आयज हे जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आहा हे सरकारी जावंय जाल्लेले आहा, जशें आमच्या संजय बाबान आतां म्हटलें, तांकां कोणूच विचारिना. कित्याक सांग, तेंचो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक हो पावर आसा की आयज आमचो CM सुद्दां तांकां विचारपाक भियेता. अरे जेन्ना ती रिटेनिंग वॉल पडली, पयले दिसा जेन्ना पडली मालप्यां, तेन्ना एक गाडी तोंडा फुड्यान तेंच्या पडले ते फातर आनी तेचे कपलार पडलेले जाल्यार सगळीं मरतली आसली. पूण चीफ इंजिनियर जेन्ना 8-8 दिसांनी जेन्ना सायटीचेर जेन्ना वयता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर भियेता. मागीर सुपरिटेंडंट इंजिनियर आसता, मागीर एक्झिक्युटीव इंजिनियर,
मागीर असिस्टंट इंजिनियर लास्टाक तो ज्युनियर इंजिनियर हे सुपरवायझरा कडसून काम करून घेता आनी बिला पासून हे पे फारीक करता. MVR कंपनीचें काम सोंपवना फुडें रातचे तांकां चेक मेळटा. फाल्यां बारीक तुमी हिस्ट्री काढात तेजी MVR कंपनी हो सरकारी जावंय जाल्लो आसा तेजेर ब्लॅक लिस्टान ताका घालपाचो म्हणून आमी आयज डिमांड करता. आनी नितीन गडकरीचे स्टेटमेंटा प्रमाणे तेजेर बुलडोजर घालतलो का म्हणून आमी गोंयच्या सरकाराक विचारता आनी नितीन गडकरीक विचारता तुमी बुलडोजर घालतलो काय ताका ब्लॅक लिस्टान घालतलो तो. पथाचे तो काणकोण म्हणटा ते आतां शंकर पवजीन सांगलेले आसा रस्ते केल्यात पूण ते रस्त्याक कितें मेजरमेंट आसा कितें रस्त्याक आसा त्या डायवर्टन रोड ना आनीक कितें ना हिल कटींग केले तांकां तर पेमेंट मारलेलो ना. म्हाका तूं सांग हेजेर कशें उरतले हे कॉन्ट्रॅक्ट कोण हे कॉन्ट्रॅक्ट हजाम आनी आमचो गोंयचो जो सरकार आसा तो कितें पळयता. आयज पेडण्याचो आमदार आसा तो कितें पळयता. अरे तुम्ही उठा तुमकां लोकांचो जीव त्या रोडाक घालपाक तुमकां निवडून दिवंक ना तुम्ही लोकांक सेफ करपाक तुमकां निवडून दिल्लेले आसा. Residents of Mirabag in Sanwardeh are opposing a 280 crore rupees bandara proposed on the river Zuari at Sanwardeh. This water resource development project aims to pump water from the bandara to Panchwadi and promote tourism by launching tourism boats. The main reason for the opposition is that the local Punch did not inform residents about the project. Villagers argue that the project will affect the entire area up to Mugoli in Sangay and will cause flooding and submerge houses. The Rakandev temple and a Ganpati Visarjan shed will also be under threat. मिराबागा एक बंधाऱ्याचो प्रोजेक्ट येता म्हणून आमी आयकल्लो. हो प्रोजेक्ट 280 कोटीचो प्रोजेक्ट येता पूण आमकां कोणाक आमच्या गांवच्या लोकांक विश्वासाक घेयनासतना हो हांगा येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता. आमकां बंधारो म्हणून सांगलो पूण तुमी इमॅजीन करपाक शकता की 280 कोटी म्हळ्यार हो केदो व्हडलो आसता तो. आतां आमी सगळे कडेन पळयता बंधार जाले आनी लोकांक गांव बुडटा तसो हो आमकां भिरांत दिसता की हो गांव आमचो मिराबाग हो असोच बुडटलो. जेन्ना आमी हांगा येयले कोण येयले बाकीचे आनी झाडां कट करपाक लागले सॉयल टेस्टिंग करपाक लागले पूण आमच्या गांवच्या लोकांक कोणा खबर ना एकट्याकूय खबर ना की हांगा कितें चल्लें तें. तो बंधारो तो खंयच्याय हेजो जावं सेंट्रलाचो जावं नाल्यार गोवा गव्हर्मेंटाचो जावं हेजेर आमचो फुल्ली ऑपोज आसा आनी आमच्या मिराबागान हो बंधारो नाका. हो बंधारो जावप म्हणल्यार आमचो अख्खो गांव बुडून वचपाची शक्यता आसा आनी सगळीं आमची जी घरां पळय आसात न्ही सगळीं बाउंड्रीचेरूच चड आसात आनी पोंच्यान आमचो गांव अशें उमळ भरून सामकें घसघशीत उदक येता. घरान सुद्दां लोकांची शेळ मारता आतां. पूण त्या डॅमाचे जे पातळी उदकाचे आहा न्हू ते सध्या न्हंयचे हेजे लेवलाचे आसा. तो डॅम तो वयर पर्यंत असो बांदलो 1 मिटर तो वयर पडलो तो संपूर्ण ह्या गांव बुडूंक शकता. कित्याक हेची गांवाचे जे नकाशा जो आसा ना तो यू टर्न आहा. आतां यू टर्न आसले कारणान एकट्यान लोकांक चड येना ते सगळे सरावंडींग ताका नदी आसा आनी तर ताका वयर त्या बंधारा बांदलो तर शिवर 100% ह्या लोकांक हेतून त्रास जातले आनी लोकांक हें उदक गांव वयतलें हें तुका 100% येतलें. सरकार उदरगती खातीर कितलेशेच प्रोजेक्ट ते गोंयांत काडटा पूण हे जे प्रोजेक्ट जेन्ना खंयचे गांवांक व्हरता ते गांवकारांक हेजो कितें फायदो आसा कितें लुकसाण आसा हेजी जाणीव करून घेवपाची गरज आसता. पूण मिराबाग हे गांवांक आतां तुमी पळयतात हांगा WRDचो एक बंधारा प्रोजेक्ट जो आसा हो येवपाचो आसा आनी हेजी जी जाणीव आसा ती अजून पर्यंत जे मिराबागाक जे गांवांक लोक रावतात ते गांवचे लोकांक अजून पर्यंत हेजी कांयच म्हायती ना. सो तुमी पळोवंक शकतात हो तो जागा आसा हे जाग्यार जो WRDचो प्रोजेक्ट आसा हांगच्यान जे उदक आसा पंपींग करून म्हैसाळ जे पंचवाडी डॅम आसा थंय व्हरपाचें आसा आनी तेच डॅम बांदले म्हणटकीर आतां पळयात ही एरिया आसा पुलाचे हे सायडीच्यान ती एरियेक खंय तरी टुरिजम करपाचोय बी प्लान आसा. हांगा बोटी हाडून खंय तरी टुरिजम करपाचोय प्लान आसा आनी होच मुद्दो जो आसा बंधारा नाका हे ग्रामसभेक उठयतले अशें तेणी म्हणलेलें आसा. हेराल्ड TV खातीर गौरेश सतरकर. The condition of every road from Panjim to Kankona and from Panjim to Patradevi is bad. There is a high level of corruption on every road. The corruption charged by the BJP government in every department is gone up 40%, especially in tourism. AAP of Goa has charged. The Chief Minister should be called Corruption Minister, they alleged. Many contractors and event managers are unwilling to work in Goa due to corruption, AAP alleged. They were protesting against the bad road conditions in Saligaon. जनता पार्टीचे नवे नाव भारतीय करप्शन पार्टी आणि चीफ मिनिस्टर म्हणच्यापेक्षा करप्शन मिनिस्टर म्हणून ताणें आपल्याक फुडें लावपाक जाय. म्हाका दिसता जेन्ना हांगाचो MLA काँग्रेस पक्षान निवडून येवन भारतीय जनता पार्टीक जॉयन जालो ही हॅड सेड दॅट आय एम गोईंग टू जॉयन भारतीय जनता पार्टी फॉर प्रोग्रेस आनी डेव्हलपमेंट म्हणून आनी तो प्रोग्रेस आनी डेव्हलपमेंट आमी पळयता ह्या खड्ड्यांतल्यान म्हणून आमी हे पोस्टर आज जे केल्या ते भारतीय जनता पार्टी कशे तरेन करप्शन करता
ते दाखोवपाक केला. चीफ मिनिस्टरान PWD खातें जेन्ना निलेश काब्रालाक काडलो तेन्ना चीफ मिनिस्टरान PWD खातें आपल्या कडेन दवरलें. तें खातें म्हणटा पळय तें खातें आसा भितर आनी कितलें खाता हो प्रॉब्लेम आज आमकां दिसपाक लागला. पणजेच्या बस स्टँडा वयल्यान तूं काणकोण पर्यंत वच, पणजेच्यान तूं पत्रादेवी पर्यंत वच. करप्शन इज देर ऑन एवरी रोड दॅट इज रायट नाव बींग कन्स्ट्रक्टेड ऑर हॅज बीन कन्स्ट्रक्टेड. सो पणजेन जेन्ना ताणें बसी लॉन्च केल्यो तेन्ना आमी पळयल्लें की त्यो बसीस ताणें पणजे सिटी खातीर लॉन्च केल्ल्यो, पूण गेलो खंयच्यान बस स्टँडा वयल्यान सेक्रेटरिएटान पणजेन स्वता भितर सरपाची कापाजत ना. ही जी परिस्थिती हांगाच्या रस्त्यांची आसा तीच स्मार्ट सिटीची आसा. अशें गोंयभर अशें आसा. सो PWD खात्यान जो भ्रश्टाचार चल्ला, PWD खातें इज ऑल्सो जबाबदार फॉर काला अकादमीचो भ्रश्टाचार. सो ही जी भ्रश्ट करप्ट पार्टी जी आसा भारतीय जनता पार्टी आनी चीफ मिनिस्टर, when I say chief minister, when I say CM, करप्ट मिनिस्टर, ही इज द लीडर ऑफ दीस करप्शन. आनी हो आमचो सरळ सरळ आरोप आसा तांचे की हे करप्शन जे आसा तें बंद करतले जाल्यार लोकांनी आज रस्त्यार येवचें पडटलें. म्हणून आज आमी हो प्रोटेस्ट सुरू केला. अशेंच आमी गोंयभर लायतले. परत परत पिड्यार जावप. कॉन्ट्रॅक्टराक खंय तरी जबाबदार धरपाक जाय, पूण जो पर्यंत चीफ मिनिस्टर ऑनेस्ट जायना, स्वताच जर तो ऑनेस्ट ना जाल्यार तो कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान कित्याक ऑनेस्टी करतलो. आमकां आतां म्हायती मेळ्ळा की 20% जे आशिल्लें कमिशन ते 40% पर्यंत पावला. एवरीथींग 40% इन एवरी मिनिस्टर. थोड्या कॉन्ट्रॅक्टरान तर गोंयान काम करपाचें बंद केलें, इन्क्लुडींग इव्हेंट मॅनेजमेंट. आज जे सगळे खातीं आसा सगळीं खातीं इन्क्लुडींग टुरिझम हॅज बिकम अ खातें ऑफ 40% कमिशन. दीस इज वॉट इज अ स्ट्रेट फॉरवर्ड. प्रत्येक इव्हेंट मॅनेजरा भितर 40%नी आज हे चालू आसा. सो एवरी मिनिस्टर बी इट बी PWD ऑर वेर एवर यू टॉकिंग अबाउट इट हॅज इन्क्रीज, द कमिशन हॅज इन्क्रीज फ्रॉम 20 to 40%. रस्ते करतले कशे? Bureau Report for Herald TV. Since incidents of stray dog bites have increased, stray dog sterilization drive has started from Kolva Beach. On the first day, 9 dogs were sterilized. The drive will continue in Benoli constituency in an effort to reduce the stray dog population. A sterilization station has been proposed for Benoli constituency. आज आमी कोलवासून हो जो प्रोसिजर आहा जे एग्रेसिव्ह सुणी आहाय तांकां आयडेंटिफाय करपाचो आनी स्ट्रे डॉग्सां आयडेंटिफाय करून तांकां मडगांव एक शेल्टरां व्हरून ते स्टेरिलायज करून 2-3 दीस तांकां कुयदाद घेवन परत आहा ते जाग्यार सोडपाचो हो कॅम्प कमेस केला. हुस्को सगळ्यांकू जाता आनी हो हुस्को म्हाका चड आहा कित्याक आतां आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन डॉग बायट चड जाले. ऑल्दो स्ट्रे डॉग्स आर एवरीवेर. सो आय थिंक एक 15 दीस पयलीं मिटींग घेयल्ली, त्याच्या फाटल्यान जायते जाणांनी इनिशिएटीव घेवपाक जाय म्हणून हुस्को दाखयलो आनी फायनली टुडे आज मिशन रेबीज आनी वर्ल्ड वायड वेटनरी सर्विसीस हेंकां सगळ्यांक बराबर घेवन टीम वर्क करून ते माझे मुखार चल्ले. सो आय थिंक टुडे दे हॅव ऑलरेडी कॉट अराउंड 9 डॉग्स. सकाळी एक 8 कमेस केले प्रोसेस, एक 9 सुण्या ऑलरेडी धरून व्हरपा हें केलो. आज उलय तो दीस थोडी वर उलय ती हें काम कमेस करतले आनी मागीर नेक्स्ट थर्सडे पतोन आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसतले करून आमी आतां सद्या हांगा बिचा वयल्या सुण्यांक धरून स्टरलायझेशन कॅम्प सुरू केला विथ अस गायडन्स ऑल्सो की एवरी वीक आमी थर्सडे येतले हांगा आनी बिचार जे स्ट्रे डॉग्स आसात ऑर कम्युनिटी डॉग्स यू कॅन से इन अ बेटर वे तांकां आमी व्हरून स्टॉपास करून हांगा परत हाडून सोडटले सो दॅट नंबर ऑफ डॉग्स कमी जावचे बीची एरियाचेर. ते पयलीं इनिशिएटीव आमी आतां सद्या घेतलां. सो होपफुली इन द फ्युचर आमी कॅम्पूय सेट करतले कपल ऑफ विक्साक लागून ज्या जाग्यार खुबशे कुत्र्यांक आनी धरून आमी स्टरलायझेशन प्रोसेस मुखार व्हरतले. Mohit Kharangte for Herald TV. That's all we have in today's newscast. For more news and updates, please follow us on Facebook, YouTube and X. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.